प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सुंक्रार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो 6 वोड 19 ते 23 पर्यंत. Mathew chapter 6 verses 19 to 23. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकोया. संवसारांत तुमकां थेवे एकठांय करिनाका. तुय साणोस आनी कीड ते खावन इबाड करता आनी चोर फोडटात आनी चोरून व्हरतात. पूण तुमकां थेवे स्वर्गार जमोवन दवरात. थंय ताचो इबाड करूंक साणोस वो कीड ना आनी ते फोडून व्हरूंक चोरूय नात. कित्याक तुजो थेवो आसा थंयच तुजे काडीजूय आसतले. कुडीचो उजवाड. कुडीचो दिवो दोडो. म्हणटच तुजो दोडो निवड आसत जाल्यार सगळी तुजी कूड उजवाडीक जातली. पूण तुजो दोडो निवड नासत तर सगळी तुजी कूड काळोखान बुडटली. ह्या पासत तुजे भितर आसा तो उजवाडूच काडोक जायत जाल्यार तो काडोक केदो व्हडलो जावचो ना. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचें शिवर्तमान जें आमी वाचलां, जेजू आमकां खूब वस्तू शिकयता. पूण आमी आयज आमचो नियाळ फकत ह्या 22 आनी 23 वडीर करुया. जेजू कुडीचो उजवाड आमकां सांगता. ह्या कुडीचो उजवाड म्हणल्यार कितें जावन आसा. परतून वाचुया 22 आनी 23 वोड. कुडीचो दिवो दोळो. म्हणटच तुजो दोळो निवळ आसत जाल्यार सगळी तुजी कूड उजवाडीक जातली. पूण तुजो दोळो निवळ नासत तर सगळी तुजी कूड काळोखान बुडटली. ह्या पासत तुजे भितर आसा तो उजवाडूच काळोख जायत जाल्यार तो काळोख केदो व्हडलो जावचो ना. भाव भयणीनो, आमी सजमता की जेन्ना रात येता तेन्ना काळोख येता आनी जेन्ना आमी सकाळीं उठ्ठा तेन्ना उजवाड येता. वय, रातीक सुर्या नासता आनी आतां काळोख येता. देखून आमकां लायट घालची पडटा, आमकां पोंती पेटोवची पडटा. आतां पोंती पेटपाचे दीस गेले, आतां लायट आहा, इलेक्ट्रीक लायट आहा. पूण आमी समजता की लायट घाली जाल्यार आमी लायटीन आहा. पूण खरें म्हणल्यार जेजू आयज आमकां कितें सांगता. तो सांगता आमकां रात जावं दीस जावं आमची कूड केन्ना उजवाडान आसतली जेन्ना आमी देवाच्या उतरान रिगून रावता. देवाचें उतर जावन आसा एक उजवाड. जेजून म्हणलां हांव जावन आसा संवसाराचो उजवाड. जेन्ना तो ह्या संवसारान येयलो ताणें म्हणलेलें हांव जावन आसा संवसाराचो उजवाड. आनी देवाचें उतर आमकां सांगता की देवाचें उतर जावन आसा आमच्या पांयांक एक उजवाड. आनी आमी जेन्ना एक एक पावल घेता तेन्ना उजवाड आमकां वाट दाखयता आनी आमी ह्या संवसारान जिवंक पावता. खरीच भाशेन एक जैतिवंत जिवीत जिवंक पावता. पूण भाव भयणीनो, हें देवाचें उतर आमचे कडेन ना जाल्यार, ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी चलना जाल्यार आमी खंय चलतले. कित्याक भाव भयणीनो, हें देवाचें उतर जावन आसा देवाचो उजवाड. आनी आतां देव संवसारान येयलो. जेजू ह्या संवसारान येवन आमचे पासत मेलो. आतां आमी एक नवी रचना जाल्या म्हणून आतां जेजू आमचे भितर येता आनी आपलो जागो आमच्या काळजान करता, आमच्या आत्म्यान करता. आनी तेज्या उपरांत आमकां तो तसो पवित्र आत्मो दिता. आनी पवित्र आत्म्या उदेशी आतां आमच्यान हे देवाच्या उतराची सजमणी घेवंक जाता. हे देवाचें उतर आमच्या काळजान रिगून धरूंक जाता. आमच्या मनाची नोरसणी करूंक जाता. आनी आतां आमच्यान ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे चलोंक जाता. नातर भाव भयणीनो, आमी जेजूक मानूंक ना जाल्यार, आमी खरेपणी जेजूक आमचो समी देव मानूंक ना जाल्यार, आमचो आत्मो जेजू सारको जावंक ना जाल्यार, आमी पवित्र आत्म्याचें मंदीर जावंक ना जाल्यार, आमची कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर जावंक ना जाल्यार आमी आजून पासून काळोखांत आसात. आनी
खूप लोक अजून पासून नको की ती काढूंक आतां आसात जाल्यार ती उजवाडांत आसात जाल्यार कित्याक भाव भयणीनो देवाचें उतर जावन आसा देवाचो उजवाड. आणि आतां जेन्ना जेजू आमचे भितर आहा, जेन्ना पवित्र आत्मा आमचे भितर, आमची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर, जेजू सारकी आमी आतां ह्या संवसारांत उजवाड जाता. आमी उजवाड कोणाक जाता? जो लोक जेजू वळखना, अजून ताका उतराची सजमणी ना, तांचे कडेन पवित्र आत्मा ना, तांकां आमी आतां उजवाड जाता, तांकां आमी देख दिता, तांकां आमी शिकोण दिता, आमी आमचें जिवीत त्या उतरा प्रमाणे चलता. आनी आतां आमी आमकां ज्या लोकांक अजून उजवाडाची खबर ना, देवाच्या उतमाची खबर ना, तांकां ह्या उजवाडान आमी आमंत्रण दिता. आनी आतां आमी ताका जेजूच्या राज्यान भितर सरपाक उजवाडा भाशेन, कित्याक जेजूच्या राज्यान भितर सरपाक आमकां उजवाडाची गरज. कसल्या उजवाडाची? देवाच्या उतराची उजवाडाची गरज. आनी भाव भयणीनो जेन्ना आमी देवाच्या उजवाडान रावता, देवाच्या उजवाडा प्रमाणे आमी चलता, देवाचो उजवाड आमकां सगळी वाट दाखयता, आतां आमी खेरीत भाशेन एक क्रिस्ती जिवीत जिवंक पावता, एक देवाचें जिवीत जिवंक पावता, देवाची जाणवाय आमचे भितर भावता. आनी सगळें देवाचें जे जेजून घडलां आमचे पासून तें आमी भोगूंक पावता. तर भाव भयणीनो आयज आमी जेन्ना हें उतर आयकता, आमच्यान हें उतर एका कानान आयकूंक जाता, दुसऱ्या कानान सोडूंक जाता, आमच्यान धर्म करूंक जाता, खूब मागणे, खूब तेर्स, खूब उतरां उलोवन आमी समजना की आमी तेर्स केलो, मीस जालें, नोवेनां जालीं, इतलें आमी करूंक जाता, खूब देवस्पण करूंक जाता. पूण हें देवाचें उतर आमचे भितर ना जाल्यार आमी आमकांच फटयता. ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी चलना जाल्यार फकत आयकता आनी चलयना करिना जाल्यार आमी आमकांच फटयता. आनी आमी केन्नाच सासणीक जिवीत जिवंक पावची ना. आमी एक दीस देवा मुखार कितें सांगतले हांव. देखून आयज भाव भयणीनो हें आयचें शिवर्थमान आमकां सांगता, ह्या कुडीचो उजवाड जावन आसा देवाचें उतर. आनी कुडीचो उजवाड म्हणल्यार पयलो आमचो आत्मो जेजू सारको जावंक जाय. ताज्या उपरांत तें उतर आमचे भितर जावन तें रिगूंक जाय. आतां आमच्या आत्म्यान रिगून रावलो म्हणून आतां आमच्या पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमच्या आतां मनाची नडसणी करून आतां आमच्यान एक क्रिस्ती जिवीत जिवंक जाता. देखून आयज भाव भयणीनो खेरीत भाशेन हे उतराचेर आमी परतून नियाळ करुया. हें उतर देवाचें उतर, जेजूचें उतर आमच्या काळजान रिगून आमी पाडुया. आनी पाडून आयज आमी देवाची भुरगीं म्हणून आमचें जिवीत सारुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस हांव उडयता. आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सर्वंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडयता.